आमी आमेन. सोर पवित्र देवा आमी वखाणुया. ताणें आपले सोर शक्तीन पृथ्वी रचली, आपले पूर येवजणेन ग्रेस्त केली आनी मनशान कोमाशी भाव करून तांतले उत्पत्तेन आपल्या जिविताचे पोसण करच्या ती मनशाच्या अधीन केली. देवाक ताच्या उदारपणा खातीर दिनवासतना शुभ वर्तमानांत सांगलां तशें पयलें देवाचें राज आनी ताचें नितीवंतपण आमी सोदूंक शिकुया. तेन्ना सगल्या आमच्या गोरजांक जायतें फावो जातलें. ही चिंतनां मनान धरून कांय आमची मागणी व देवाचो आशिर्वाद ह्या शेतांचेर आनी वावराचेर मागूंक आनी कांय मागणी देवा मुखार आमी दवरुया आनी आमच्या सगल्यांचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा आमचे मागणी आयकून घे. भाग्यवंत पावलो दोर मृता उदेशी तुवें आमकां तुजें शेत म्हूण पाचारलाय. तो सगल्यांत आमी तुजी खोशी पाडूं सदांकाळ तुका एकवटान रावूं आमकां फावो कर. सदां आमचे मागणी आयकून घे. पृथ्वीचेर आशिर्वाद घालून तूं ती फळां बरीत करताय. तुज्या आशिर्वादान आमची शेतां बाटां आमच्या पोसणाक गरजेचें फळ दिवंक पावूं. सबाब आमच्या कुडीच्या पोसणाक खाण पेवण आनी आत्मीक पोसणाक जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार दिवच्याक दानो ओरो तूं वाडयताय. तर फावो तो पावस घालून जमीन सुकवळ कर आनी आमकां उंचा वर्सा भरपूर दानो ओरो फावो कर. सबाब सगली आमची मागणी खंयच्याच मागण्यांतल्यान बापाक उबारून हो आशिर्वाद आमकां मेळूं. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो विराज आज आमकां दी आनी आमी आमचीच वेळ्यान बक्षिता. तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळीन करून दिवं नाका. वायटांतली आमकां निवा. सर्वेस्परा संवसाराचे सुरवेकूच तुजे पूर येवजणेन पृथ्वीर 5वें तोंड आनी सोर जिन्साची फळां उत्पन्न जावं तुवें आज्ञा दिली आनी भोगतेल्यांक मोकूंक दी आनी खाणा जेवणाक दाणो मेळोसो केलो. तुज्या उदारपणान सुबाम संपत्तेन भरलेली आनी मनशाच्या वावरान कोसयलोली भूंय भरपूर पिकावळीन भरूं. हे परी तुज्या बऱ्या देण्यांनी भरलेलो तुजो लोक आतां हांगा आनी सदां सर्वदां तुजी वरवीं गाजो. क्रिस्ता आमकां सगळ्यां वरवीं देव सोर देण्याची जोर तो तुमचेर आनी तुमच्या वावराचेर आनी ह्या शेतां भाटांचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमचो वावर फळादीक करून आनी ताच्या देण्यांनी संतोश भरीत जावन ताका तुमी सासणाक वाखाणूंक पावूं. सोर पवित्र देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी ह्या शेतां भाटांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.